Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. फुडल्या 5 वर्सां खातीर एक प्रामुख्यान 4 पर्याय आसा. एक म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टी, ती जावन आसा खरी म्हणल्यार भ्रश्टाचार जनता पार्टी. दुसरो पर्याय लोकां फुडें आसा काँग्रेस, म्हणल्यार खरें लोकांचो विश्वासघात करपी पार्टी आसा आनी तांणी प्रत्येक वेळार करून दाखयल्लें आसा. तिसरो पर्याय जो हालींच घडला तो म्हणल्यार TMC आनी MGP. म्हाका मुद्दाम गोंयकारांक सगळ्यांक सांगपाक जाय, हे पर्यायाक वोट करप म्हणल्यार खरें वोट तो वेस्ट करप. आनी चवथो विकल्प जो आसा तो म्हणल्यार आम आदमी पार्टी. आम आदमी पार्टी कडेन एक गव्हर्नन्स मॉडल आसा आम आदमी खातीर. म्हाका आज मुद्दाम ह्या फोरमा वयल्यान बीजेपीक चॅलेंज करपाक जाय. प्रमोद सावंताचो धाड आसा, ताणें सांगचें काम जर केलें जाल्यार आमकां मत दी, काम करूं जाल्यार मत दिवं नाका. काँग्रेसीक वोट वचप म्हणल्यार बीजेपीक तो मागीर ट्रान्सफर जाता वोट. हो विकल्प तुमच्या फुडें जो आसा आम आदमी पार्टीचो, ताका तुमी एक चान्स दिया गोंयच्या लोकांची सेवा करपाक. आनी हे जे वेव क्रिएट जायत रावला गोंयांत ताजे आमकां एक झलक जे नॅशनल सर्वेस चल्ल्या तातूंत सुद्दां दिसपाक लागिल्ले आसा. जी बीजेपी लिडिंगान आशिल्ली फाटल्या वर्सा इनिशियली, जशें ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर आनी आतां जानेवारीचे सर्वे येवपाक लागल्या तातूंत आमी पळयता की बीजेपीची वोट शेअर कमी जाता आनी तितलीच आम आदमी पार्टीची वोट शेअर चड जाता.